ट्राफीक हांगा ह्या दिसांनी अशी गर्दी पडटा पळयलें तुमी ट्राफिकाची हांगासर सरळ रस्तो आसतलो हो सगळे पाड घातला म्हणून हे पळय आतां ट्राफीक अशी जाम जाता हॉर्न मारून मारून हैराण करता थोडीशी ही दुकानां ही सगळी हायवे रोडाची हायकोर्टान काडपाक लायले जाल्यार ती काडपाक लावना त्या फुडल्यान एक घर आसा पळया तें घर ते अर्द बांदलेलें आहा तेकाय सुद्दां हायकोर्टान मोड म्हणटले पण तो काय मोडना आनी पळया ट्राफीक कशी जाम जाता ट्राफीक जाम आनी लोक बोवाळ मारीत आसता अशें सकाळ सांज चालू आसता ही सगळी कर्मां आसा पळय ही आमच्या कोणाची आमदाराची थोडे आपले सगळे पयशे हरशीं हायकोर्टान 17-18 खांबे काडले पण आतां ते 18 खांबे काडून अशी वरांच्या वरां सकाळच्या वेळार वरांच्या वरां अश्यो गाडयो बोवाळ मारता आज वयल्यान संडे हांव आतां संडे येयला आज वयल्यान संडे तरी सुद्दां तुमी चिंता ही गर्दी फुडें कितें दाबोलीचो हो रोड बंद केला तुमी असो रोड आहा तो सगळो बंद केला आनी असो डायवर्ट केला मॉला कडसून असो भितर वता ह्या लोकांनी ऑब्जेक्शन सुद्दां हाडलेलें काय ना लोकांनी जागो विकत घेवन घरां बांदली आनी ही रेजिडेंट एरिया हे हांगा डायवर्ट केला आपल्या स्वार्थाक लागून मी अशें पाड घालून दवरला ही रेजिडेंट एरिया हांगा पळया बशी येता आनी हो रोड आपल्या स्वार्थाक लागून ह्या आमदारांची नाटकां पळया फालतूगिरी ट्रक हे रेजिडेंट एरियान तुमी पळयल्या बंगले कशे आहा लोकांनी जागो पिसफुली रावपाक जाय म्हणून हो जागो घेतला घरां बांदल्या जाल्यार हे आपल्या स्वार्थाक लागून ओय किधर से किधर तेंचो स्वार्थ नालायकपणां हे पळय लोकांक कशान त्रास ही रामनगर वचपाची वाट आनी ही पळया ही आतां कॉलनीसून भायर येवपाची वाट म्हणजे दाबोलीसून अशी तरेन वाट केल्या आपल्या स्वार्थाक लागून हे पळय असले व्हडले व्हडले ट्रक MVRचे पळयले कॉलनीसून ही भायर सरता लोक केन्ना जागृत जातले म्हणून काय कळना लोकांक जागृत जावपाक येयना न्हू म्हणून हेजे पाड पडला हो कुसला तेका लागून हो आमदार कुसला तेका लागून पळय आनी आनी आतां अशें हे हांगासून आमी भायर वयतले आनी बिल्ला हे आतां खांबे थोडेशेच जाग्यार हे खांबे काडून पाड घालून दवरल्या सगळ्या अख्ख्या दाबोलीचेर कुसोवन दवरली सगळी दाबोली पळया हे आतां रामनगरसून लोक येता आनी अशे लोक वयता 17 खांबे हांगासून मोडपाक लायले तुमकां खबर आहा न्हू हायकोर्टान 17 खांबे ह्या जाग्यार काडलेले हेवी व्हडले व्हडले खांबे काडलेले मोडून लावले आनी हे इतलें नुकसान करून कोणाचो पयसो उडयलो म्हाका ते सांगी 17 खांबे हांगासरले हायकोर्टाच्या ऑर्डरे प्रमाणे 17 हे मोडले मोठे सगळे मोठे प्लेन खरें म्हणून जाल्यार अशें येता आनी अशें प्लेन घेवन हे अशें करून हातूंतून दाबोली वयता आनी म्हणूनच हे 17 खांबे काडलेले आहा 17 खांबे काडल्या हे अक्कल नासलेले कशे कामां करता लोकांक नुकसान त्रास पेशा बिशाचे
तुमकां हो व्हिडिओ दाखयला न्ही, हो दाबोली एरियाचो व्हिडिओ. पयले तुमी रोड आतां तो फ्लायओव्हर करता म्हणून कशा कशा रितीनी त्रास लोकांक केले ते आतां 2.5 वर्सां जाले. लोकांक फक्त त्रास आसा. कित्याक जाय आसलेलो काय तो फ्लायओव्हर जाय आसलेलो ते रजिडेन आतां ती वाट बंद केल्या आनी रजिडेन एरियांसून काडले. आमकां अशें आयकूंक येयलें की जे लोक थंयसर बंगले बिंगले बांदलेले आहा पळय त्या लोकांनी लॅटर दिलें की आमकां रोड हांगासून गाडयो बिडयो भितर घेवंक ना. आमी तुमकां दाखयलें की कशे ट्रक बीक सगळे आसा ते MVRचे भोंवतात भितरल्यान. रेजिडेंट एरिया लोकांनी आपल्याक पीस रावंक जाय अशें म्हणून न्ही खंय तरी जागो घेतात आनी थंड बरे भशेन बंगले बांदतात आनी रावतात. पूण कितें आसा न्ही, आमदारांक बी न्ही चिमटे येतात. लोक जर सुशेगाद जाता न्हू जाल्यार लोकांक आमदारांक बी न्ही चिमटे येतात आनी ह्या चिमट्यांनी न्हू असले नाका जाल्ले करता. पळयले तुमी 17 खांबे मारले, ते बी 17 खांबे मारून उडयले. एअरपोर्टाक प्लेन येवपाक लागून जी एरिया आसलेली त्या एरियेचेर बेश्टे कारण नासले इतके कोट्यांनी पयसो वेस्ट केलो आनी मागीर झेत मारून सांगले आमदारांक की हो लोकांचो पयसो आसलो, कंप्लेन करून कितें केलें बरें केलें. अरे तुमचे कडेन कितें इंजिनियराचे ते बोटे, तुमी भोटे म्हणून ते तशें जालें. तुमकां पयलींच अंदाज ना की प्लॅन जर थंयसून येता जायत जाल्यार कशें आसूंक जाय, कशी एरिया करूंक जाय. आतां 27 वर्सां आपूण राज्य करता म्हणून झेत जे मारता हें अक्कल ना, म्हणजे फक्त लुटून खावपाचें हेंच तुमी पळयता. आं कशें ते रेजिडेंट एरियांसून ते रामनगर आसा तेतून आसा हें आहा तेतूनसून गाडयो काडटात, त्या लोकांक त्रास ह्या लोकांक त्रास. फक्त कित्याक लागून ते आपले थोडे चोर आहा पळय चोरतात आनी हायकोर्टान मोड म्हटलें आसतना सुद्दां मोडूंक ना पळय त्या लोकांक वाचोवपाक आपले स्टेपनी हेंका तेंका वाचोवपाक लागून ही सगळीं नाटकां चल्ल्या. आनी कांय न्हू, लोकांच्या कल्याणाचें कांय ना हांगासर, लोकांच्या कल्याणाचें अजिबात ना. तुमकां आमी दाखयलें की कशा रितीनी कशें ते गाडी म्हणजे त्या हेजेर जंक्शनाचेर पयलीं जंक्शनाचेर तो हायवे रोड आसल्या कारणान केन्नाच थंयसर गाडी ब्लॉक जायनासले. आतां हेणें फ्लायओव्हर केल्या उपरांत फक्त 2 किलोमिटर फ्लायओव्हर करता, 2 किलोमिटर, आनी तेका लागून कशी लोकांची गर्दी पडटा. लोक कशे हॉर्न मारीत पे पे करीत रावतात. सगळ्यो धुळाची त्रास, लोकांनी मॉल घातलेले तेंकां त्रास सगळे वांगडा. आनी आपूण भोंवता नाका जाली सवंगां करून. आतां हांव खरें लोकांक दया आसा आपली स्वताचे जर स्वार्थाचे कितें जर लोक चिंतता जाय हेका न्हू 27 घरा धाडपाची गरज आसा. ह्या आमदाराक 27 घरा धाडपाची गरज आसा. कित्याक बेश्टो कारण नासतना 400-500 करोड हेणें काबार केल्या आपल्या स्टेपनींक पोसपाक लागून आनी लोकांची वाट लायल्या. ना लोकांक पीस रावपाक दिना, ना लोकांक कितें करूंक दिना. बोटे हाडले हेणें, धड हेजे कडेन इंजिनियर ना, धड हेजी कांय कामां ना. आनी तो हायवे रोडाचो डायरेक्टर आहा तोय तेज्या वांगडा हें करीत आसता. म्हणजे खरें कितें हांकां कांय ना, बेश्टे लोकांचो पयसो आसा म्हणून वरयता. म्हणून हांवें लास्ट टायमार सांगलेलें की हेंची प्रॉपर्टी बिपर्टी सील करपाक जाय, असो एक हायकोर्टान बडी मारपाक जाय. ज्या आमदारान हे पयशे खर्च केल्या लोकांचें कारण नासतना तेका तेजी प्रॉपर्टी सील करा म्हणून. मागीर हे असले न्हू नाका जाल्यार फालतूगिरी ते युनिटी मॉल आनी कितें हें नाका जाली सगळे रेस पेस पळय हाडटा हे सगळें बंद करतले. हे सगळें बंद करतले आनी हेंचेर बरी बडी भरतली. अशें कितें तरी जावपाक जाय. हांव परत एकदां लोकांक रिक्वेस्ट करता की इतलो तुमकां त्रास तेणें केला तो त्रासाचो बदलो घेवपाक 27/2027 हेंच आसा.